मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायचे दिवस ते आमकां सर्गींचे राज आमी जिविताचे वर्तें दिर्वें जावन आसा तें जोडून घेवच्याक आमी हर प्रयत्न करूं जाय म्हणलो संदेश प्रगटून आसा. हेच्या वांजेलां जेजू म्हणटा सर्गींचे राज म्हळ्यार शेतां पूर्ण दवरल्या दिरव्या बरी कोणा एकल्या तें मेळटा आपणा लागीं असलें सकट विकून ते शेतूच तो मोला घेता. जेजू मंदरसून म्हणटा सर्गींचे राज म्हळ्यार मोलादी मोती सोदूं येतल्या सावकारा बरी ते मेळतच आपणा लागीं असलें सकट विकून ते मोलादी मोती तो विकतें घेता. वय जेजू आयच्या वांजेलां सर्गींचे राज दिरव्याक आनी मोतया सरी करनासा. वय दिरवें मोती मोलादी वस्तू जावन आसा हें जोडून मनीस आशेता हर प्रयत्न करता तें मेळ्ळ्या वेळार ताका व्हरतो संतोश आनी भद्रते मेळटा. थंय सर्गींचे राज आमी कशें जोडून घेवचें. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें सरेस्पर देव सलमान राय ह्या सपनांत दिश्टी पडटा आनी ताका सांगता तुका कितें जाय माग. सलमान राय देवा लागीं भांगर रुपें मोती मागना बगर देवाची जणवाय तो मागता. बरें आनी वायट समजून घेवन इज्रायल प्रजेक सारक्या वाटेन चलून व्हरून आपणा जणवाय दी म्हूण मागता. देव खुशी पावता आनी देव ताका जणवाये बराबर सगळ्या इतर आशिर्वादां वता. वय जणवाय जावन आसा विशेश गूण देवाचो अशें सलमान रायान जणवाय मागून घेवन देवाकच आपल्या जिवितांत ताणें जोडून घेतलो. आनी अशें सलमान राय अख्ख्या पवित्र पुस्तकांत ताच्या जणवायेक नावाडदीक जावन आसा. वय देव जावन आसा आमच्या जिविताचें दिरवें देवाक आमी जोडल्यार आमी सगळें आमच्या जिवितांत वर्तें दिरवें आमी जोडलें बरी जाता. देवान आपल्या पुता जेजूक ह्या संवसारांत धाडला तर जेजू जावन आसा आमचें जिविताचें मोलादीक मोती तो जावन आसा आमच्या जिविताचें दिरवें. तें देखून जेजूक आमी जोडल्यार सगळें दिरवें आमी आमच्या जिवितांत जोडून घेतले बरी जाता. तर जेजू आमकां खंय मेळटा आमच्या काळजांत तो आमकां मेळटा. आमच्या काळजान मन आमी ताका उक्तें करून दवरल्यार आमच्या काळजांत तो वस्ती करता आनी आमच्या काळजांत तो रावता. तशें जेजू आमकां मेळटा पवित्र पुस्तकांत देवाचें उतर आमी आयकल्या वेळार जेजू आमकां मेळटा साक्रामेंत स्विकार केल्या वेळार जेजू आमकां विशेश रितीन मेळटा आमी क्रिस्तांव भक्तीन वांटो घेतल्या वेळार. अशें जेजूक आमी सोदूंक जाय ताका आमच्या जिविताचें दिरवें करून घेवंक जाय म्हणून आज जेजू ह्या काणयेद्वारे आमकां हो संदेश पाठोवन आसा. ते देखून जेजूक आमच्या जिवितांत आमी घेतल्यार सगळें दिरवें आनी मोलादी मोती आमी आमच्या जिवितांत जोडले बरी जाता. ते देखून जेजूक आमी सोदया ताका आमच्या जिवितांत आमी घेवया. त्या वेळार जेजूच आमच्या जिविताचें दिरवें जातलो आनी तोच आमचें सर्गींचें राज आमच्या जिवितांत जातलो. अशें जेजूक आमी जोडल्यार सर्गींचें राज आमी जोडले बरी जाता म्हणून आज जेजू आमकां हो संदेश पाठोवन आसा. तशेंच आज पवित्र सभा सांत जोखीम आनी सांत आनांची परब आचरण करनासा. आज आमी सर आमच्या वडिलां पासून आमी मागया. वडिलां देवान आमकां दिली वर्तीं आशिर्वादां तांकां आमी मान आनी गौरव दिल्यार देव आमकां जायतीं आशिर्वादां तांच्या मुखांतर आमकां तो पाठयता. असलो संदेश आयच्या ह्या परबेच्यो जावन आसा.